दिसाची सुरवात एक गायन घेऊया. A7 पेज 4. A7. देव बरी सांज दिवं सगळ्यांक. सगळ्यांक तुमकां येवकार दिता आयचे सांजेचे आमच्या मिसांत. आनी आयची मंडावळ करूंक आहा सांत फ्रांसीस ऑफ आसिसी समुदाय इग्रेज 1 and 2. मंडावळ करपी आनी आमी आमची उजवाडा भारताची ड्युटी पेटयतली जवाज आनी फामील सगळ्यांक आमी मागुया. सगळ्यां पासत करून जीं दुयेंत आहात तांचे पासत, जीं कुश्टावतात तांचे पासत आमी उगडास करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या स्मेस क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचे एकूट तुमचे सवे आसूं. भयणी भावांनो, भाग्यवंत आंकवार मोरयेचे पोरबेक तयार जातना आयज नव्यानांचो विशय देवाचे समर्थीचे कायदे सांबाळून मारिया बोरवासाची माता. गाब्रियल दुतान मारयेक ती देवाची पुताची आवय जावची आसा म्हूण सांगलें तेन्ना मारिया भियेली. पूण देवाचे येवजणेक कालती जाता आनी होय म्हणून जाबाब दिता. तिच्या जिवितान सदांच देवाच्या उतराक पयलो वयलो जागो आसलो. मारिया सदांच धर्माची शिकवणेक थीर रावली. तेच खातीर तिणें शुद्धी करची रीत आनी जेजूक देव मंदिरांत भेटोवपाची रीत पाळली. ती सदांच देवाचे येवजणेक कालती रावली. आमच्या जिवितान आमची येवजण कुशीक दवरून देवाची कुशी आमी मानून घेवंक देवाच्या उतराची वळख मागणे आनी संस्कारांत वांटो घेवन ताचे संबंधान वाडूंक मारिया आमकां एक नमुनो. तो रेमिसांत वांटो घेतना देवाची कुशी मानून घेवंक आमकां आदार मागुया. आनी मिसाचो आमकां फावत फूड मेळचे खातीर सुरवातेकूच देवा फुड्यान आमी चुकल्या म्हूण ओळखून घेवया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भणिंदो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. सदभाग्यो सदांच कुवामरीक सगल्या देवतांनी भोगतात आनी तुमकां भाव भणिंदो तुजे खातीर आमच्या सरस्वत्या लागीं एकोरात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून
आमकां सासणाचे जिविताक पावोवंक. प्रार्थना. सर्वेस्परा आमचे बापा, आमकां जे भुरग्यां सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बाग्योन तित्या कोरमारीचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतले आमकां सोडय आनी सासणां संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमचे सुमिया जे पुताय जे क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. बागेवंत पावलून तेसलोनिकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भावां भयणीनो, खंयच्या काळार आनी घडयेर हें घडटलें ते विशीं हांवें तुमकां बरोवची गरज ना, कित्याक चोर जसो रातचो येता तसो सोम्याचो दीस येतलो म्हूण तुमी बेस बरी जाणत. स्वस्ती आतां भिरांत ना अशें म्हणटात थंयच आसतना बाळंतीचें वायट अकस्मात सुरू जाता. तशें रावो नासलोलें निसणटण तांचेर येतलें आनी तांतलो कोणूच सुटचो ना. तो दीस चोर कसो येवन तुमकां सांपडावंक तुमी काळोखांत नात. भावां भयणीनो, तुमी सगळीं उजवाडाचीं आनी दिसाचीं भुरगीं. आमी रातीचीं आनी काळोखाचीं न्हय. म्हणटच हेरां भाशेन आमी न्हिदून आसचें न्हय, पूण जागृत रावुया आनी खाण पिवण थोडें करुया. कित्याक आमी आपल्या क्रोधाक सांपडची न्हय. बोगोर आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी सोडवण जोडची अशें देवाचें निर्मण. आमी जिवी आसूं वो मोरून वचूं, ताच्या एकवटांत आमी जियोवचे खातीर जेजू आमचे पासत मेलो. म्हणटच जशें तुमी करूंत आयल्यात तशेंच एकामेकाक बुजवण दियात आनी एकामेकाचो भावार्थ गोठ करात. देवाचें उतर. आमचो जबाब. सर्वेस्पराची दया मया म्हाका भोगूंक मेळटली. पोतून म्हणुया, सर्वेस्पराची दया मया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारूक. कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पोर म्हज्या जिविताचो किल्लो. कोणाचेच मुखार हांव कांपोना. जबाब. सर्वेस्पराची दया मया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां. ही एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितान सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. सर्वेस्पराची गोडसाण चाखून भोगूंक, ताच्या मंदिराचेर दोळे लावन रावूंक. जबाब. सर्वेस्पराची दया मया म्हाका भोगूंक मेळटली. हें हांव खात्रेन जाणो. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराची दया मया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, थीर राव, काळीज गोड दवर.
आनी सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. जबाब: सर्वेस्पराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. उद्गार. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजलो आनी देव आपले पोरजेक मेळूंक आयलो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू गालिल्यांतल्या काफाना नगरांत देंवन गेला आनी शेनवारा दिसाक लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो. तो अधिकारी आहल्या परी उलयतालो देखून ताचे शिकोवणे विशीं ती बारी अजाप जाताली. मेळो देंवचार बसलो एक मनीस देवस्थानांत आसलो आनी ताणें व्हडल्यान आड्डून म्हळें, नाजारेतकार जेजू, सांग मातशें, आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? आमचो बसक बी करूंक आयलाय कितें? तूं कोण तो हांव जाणा, देवाचो पवित्र केल्लो बोक तूं. जेजून ताका धमकावन म्हळें, ओगोराव ह्या मनशा भितरलो भायर सर. आनी देवचार सगळे मोदेको ताका दोनीर आपटून पूण ताका मातूय दुखयनासतना ताचे भितरलो भायर सरून गेलो. सगळीं अजाप जालीं आनी एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, कसलें उतर हें? अधिकारान आनी पदवेन ते मेळ्या आत्म्याक आज्ञा करता ते भायर सरून वेतात. आनी ताची खबर गांवांनी आखे प्रांतांत गाजली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. हाचो विशय आमी आयकला. देवाचे कायदे पाळून, समोरचे कायदे पाळून सायमाय बोरव्याशेची माता जाता. मिणान बांदव आमी रस्त्यान वेता आसतना जायते बोर्ड मारले आसतात. मुकी स्पिडेचेर हांगासर वचूंक जाय, हिंगा इस्कॉल आहा, हिंगा हॉस्पिटल आहा, हिंगा कव आहा, ह्यो सायनी मारल्यात सगळ्या रस्त्यांचेर आमी प्रवास करता आसतना. कित्याक मारल्या ते सगल्यो सायनो? ट्रॅफीक सायन म्हणटा आमी ताका. आमची सेफ्टी. देवाक जाय आमी गोंडोळाक सांपोनासतना आमचो प्रवेश बरो जावपाक. देवाक जाय आमी आपसूक जायनासतना मरूंक फावना, आपसूक जावन मरूंक फावना. आमचो प्रवेश शांत जावंक जाय. भायर सरला आनी खंय वचपाक येवजिला थंय हांव पावूंक जाय. त्या पासून आख्या रस्त्यांचेर आमी पळयता ट्रॅफीक सायन. आमी जाणां आमी एग्जाम वयता तेन्ना आमचे मोटराच्या वा स्कुटरीच्या पयले जातात सायन्स. इन्स्पेक्टर जाता सायन्स. हाचो समजणी कितें, हे सायनीचे समजणी कितें, हे सायनीचे समजणी कितें जाता. आनी तें जालें म्हणटच मागीर तुका
जो व्हेकल चलोवंक लायता हांवें म्हजें ड्रायवींग लायसन्स खंय काडलें खबर आहा तुमकां? ड्रायवींग लायसन्स मोटराचें कोणा खबर आहा? हिंगा चिखले चोडाचेर. हे चिखलेच्या चोडाचेर काडलें. हांव बायन आहलो पादिगार. मोटरसायकलीचें लायसन्स म्हजे लागीं आहलें पूण मोटराचें नाहलें. हिंगा हाडलो म्हाका. हिंगा हाडलो वास्कोच्या पुलिसीन, हिंगा हाडलो आरटीओन, हिंगा हाडलो म्हाका आनी चोडूय मावलो आनी बंद करूंक लायली गाडी. आतां पोत स्टार्ट मार. हाफ क्लाचाचेर भिडांत बांदू चडोवपाची हो टेस्ट दिलो म्हाका. म्हणटकीर हो सगळें आमचे सेफ्टीक, हे आमचे सेफ्टीक सगळें दिता ते आमचे कायदे आमच्या बरेपणा खातीर, आमचे बरेपणा खातीर. तर आयज म्हणटा देवाचे कायदे पाळून सैमाई बोरवांशाची माता जाता. आमी जाणां इस्रायल प्रजा 450 वर्सां इजिप्तांत आहली आनी जायतें उणेपण भोगताली. जायतें आगोटवार देव तांकां दितालो, फाराव पातशाय तांकां दितालो आनी तांकां दिता तेन्ना भिडांत बांदू रडटालीं. तीं रडटालीं. हें रोडणें देवान आयकलें आनी देवान मोइजेसाक विचून काडलो, तूं तुजे पोरजेक सोडयतलोय. आनीक मोइजेस हाटी फुडें सरूंक लागलो. म्हजेलें जातलें काम ना जातलें, हांव मातशें स्टमर जाता, म्हाका गाग येता, कोण लयतलो फारावा लागीं. तें देवान सांगलें जें उलोवंक जायना तेजे बाग सांग, आरोनाक सांग, पूण तूं कोत्तलो हें काम, पोरजेक सोडयतलो वोसोन फारावाक सांग. आनी फाराव आयकोना जालो, पातशें आयकोना जालो. कित्याक तीं गेलीं जाल्यार आमचो वार कोण कोत्तलो? आगोड वार कोण कोत्तलो? आनी 10 कास्ती धाडल्यो, 10 कास्ती. तितल्यो 3 निमाण्यो जावन आसात. तोड धाडले, तोड जें कितें रोयलां तें हावपाक तोड धाडले आनी काबार केलें. तोडांनी हावन काबार केलें. तरी आसतना फारावाचें काडी जालो ना. नोई कास्त काडूक केलो. 3 दीस 3 राती काडूक केलो. 3 दीस 3 राती काडूक केलो. कोणाकूच दिसती पडना इजिप्तकारां मदें, फकत इस्रायल पोजी सगळें दिसती पडटा. तरी आसतना आलो ना फारावाचें काडीच. 10वी कास्त पास्काचें जेवण करूंक लायलें आनी जेवण करून मेंढऱ्याचें रगत उंबऱ्यार मारूंक लायलें आनी सांगूंक लागलो रातीक म्हजो दूत येतलो. जें उंबऱ्यार रगत ना ते मालगोडे सगळे मोत्तेले, मालगोडे सगळे मोत्तेले. आनी खरेंच दूत आयलो आनी हूंय रगत मारूंक ना, ते मालगोडे मरूंक लागले. भोव करून इजिप्तकारांचे मालगोडे चेडे मरूंक लागले. आमकां मालगोडे भुरगे ना, आमचे मोत्ता जाल्यार आमकां कितें जाय? संवसारांत कितें जाय? वसात तुमी अशें ताका धाडलीं. पूण फुडें वाट चलता चलता फारावाक परतून उगडास येयलो. आमचें काम कोण कोत्तलो? जेन्ना इस्रायल प्रजा दर्याशी पावली तेन्ना रेड सी उदक दशीन जालें आनीक चलूंक लागलीं. उदक नासतना चलूंक लागलीं आनी ताचे फाटल्यान इजिप्तकार फौज येताली तांकां धरपाक. आनी तेन्ना उदक परतून आयलें आनी ताका बुडून मारलीं भिडांत बांद. हीं अजापां इस्रायल पोरजेन पडयल्लीं, इस्रायल पोरजेन. आनी चलूंक लागलीं. चलता चलता सिनाय दोंगराशी पावलीं. सिनाय दोंगराशी पावतूच तीं सोकलां आसतात आनी मोइजेस वयर वेता सिनाय दोंगरा. 40 दीस 40 राती थंयसर रावता. देव ताचें सगळें उलयता. 10 मानामेंत दिता ताका, 10 मानामेंत.
आनी मादामी दितूच तो 40 दिसांनी सोकला येता. सोकला येता पळयताच ही भांगाराचे पाटकुल्याक नमस्कार कोत्तात. रोखडीच विसरली मेळान ध्यान केल्लें अजापां रोखडीच विसरली. हो तो देव आमकां इजिप्तांतलो सोडयला, तो हो देव हें पाटकुलो आमकां सोडयला, तो खरें देवाक विसरली. आनी मोइजेसान रागान फातऱ्यो सोकरान मारल्यो आनी फोडल्यो, फुटोयल्यो त्यो. आनी परतून दोंगरार गेलो मागीर आनीक फातऱ्यो हाडल्यो. पूण जितले पावटी कितें उणें जालें म्हणटच गुणगुणटालीं, सायब आमकां दी म्हणचे सुवातेर आमकां दी, आयज ना आमकां दी. आमकां कित्याक काडलां हांगासर? आमकां फंड नासलें इजिप्तान मरपाक, फंड नासलें. हिंगा कित्याक काडलें आमकां मरूंक? गुणगुणटालीं, देवाचें उलयतालीं, मोइजेसाचें उलयतालीं पिणान बांदून. आनीक उदक नासलें, तळपार हुकूम घाल, उदक मेळटलें, मोइजेसाक सांगलें. आनी उदक येवंक लागलीं, भरपूर उदक पेयलीं. आमकां मास ना, मास पडोंक लागलें भिणान बांदून. हे भाशेन देव ताका उपाशी मारिना, देव ताका ओत्ता. पूण फुडें फुडें पावता देवाक सोदतात आनी त्या गांवच्या लोकांचे देवाक नमस्कार कोत्तात. गांवच्या लोकांचे देवाक नमस्कार कोत्तात. आनी जेन्ना मोइजेसाचे दीस लागीं पावले तेन्ना मोइजेस सांगता, आयजूच विचून काडात कितें तुमी करूंक जाय तें, आयजूच विचून काडात. कोण देव तुमकां जाय तो आयजूच विचून काडात. मरण जाय जिवीत जाय आयजूच विचून काडात. कायदे सोदूंक दोयऱ्यांत ना ते कोण वयतलो ते दोयऱ्यांत हाडूंक हे कायदे, मोडबार ना ते कोण वयतलो मोडबार ते कायदे हाडूंक? हे कायदे तुमच्या काळजांत घातलेले आसा. अशें म्हणटा, काळजांत तुमच्या काळजांत हे कायदे बरयल्ले आसा. आनी जो कोण खरें देवाक मानता तो देव ताची काकूट कोत्तलो, ताची पातकां बोगशितलो. कोण देवाक मानता, खरें देवाक मानता, तो त्या देसांत पावलो म्हणटूच ताका जायतीं भुरगीं जातलीं, जायतें भोगूंक पावतलीं, जाय तो ताका पीक जातली, कितें रोयता ताका पीक जातली. अशें मोइजेस ताका सांगता, देव मोइजेसा उद्देशून उलयता. तर भिणान बांदू उलयतूच मागीर जोसुआ लागीं दिता. मोइजेस थंयसर उरलो, जोसुआ लागीं दिता. आनी जोसुआ तेंच सांगता ताका, देवाचे कायदे पाळात, देवाचे कायदे पाळात, विस्वासी रावात, दुसऱ्या देवा फाटल्यान वचनाकात अशें सांगता. देवान हो 40 वर्सांचो रस्तो ताका विचून काडलो. 40 वर्सां नाकात, त्या काळांत 6 म्हयने पयलीं पुरो आहले. हांव 2013 गेलां, जेरुजालेम गेलां, आनीक सकाळीं 9 वरांचेर बासीर बसलां, रातीक 9 वरांचेर सिनाय दोंगराशीं पावलां. 40 वर्सां नाका आहलीं, पूण देवान तेंची टेस्ट केलें, देवान तांची परिक्षा केली आनी खरेंच विस्वासी रावले ते बासायले देसांत पावले. तर भयणान बांदो देवान आमकांय हे कायदे दिल्ले आसात, कायदे दिल्ले आसात भयणान बांदो. आनी हे कायदे दिल्यात ते आमच्या सेफ्टी, आमचे बऱ्याक. जशें हांव म्हणटालो, रस्त्यार सायन घातल्यार, ट्रॅफीक सायन घातल्यार आमचे बऱ्याक, आमचे बऱ्याक, आमी साल्वार जावपाक, आमी जिवी उरपाक. हेच भाशेन हे कायदे दिल्यात देवान आमकां, आमी साल्वार जावपाक, आमी बरीं उरपाक भिणांत बांद. आनीक परतून जोसुआ ताका उगडास कोत्ता, तुमी आयजूच विचून काडात कितें तें. आमी जाल्यार आनी म्हजी फामील जाल्यार खरें देवाक जाणें आमकां भायर काडला इजिप्तांतलो, ताका आमी नमस्कार कोत्तेली. आनी जो लोक म्हणटा आमी तेंच कोत्तेलें हांव, पूण थोड्या वेळान दुसरें कितें कोत्तात. तर भयणान बांदो
काय दियात. आयज आमी पयलें वाचप आयकलां आनी पयलें वाचप तेसलोनिकारांक चीट पावलुची. सुमी केन्ना येतलो आमी नोको. सुमी केन्ना येतलो तो आमी नोको. म्हजो दोनी केन्ना येतलो आमी नोको. भयणान बांद दोनी केन्ना येतलो तो. पूण जागृत रावात. चोर केन्ना येतलो तो आमकां सांगोना. सांगलें जाल्यार आमी जागी रावतलीं आहल्या. हेच भाशेन म्हजें मरण केन्ना येतलें तें आमी नोको. सदांच तयार आसूंक जाय. सदांच तयार आसूंक जाय. जागृत आसूंक जाय. जागृताय हे कायदे पाळटा आसतना जागृताय चड मोलाची. आसूं दे रे करया रे आमी पार्टी. आसूं दे रे बरें पिवया रे. आसूं दे रे हाल्या पयचें तें ना. रावन आसल्या वेळार मरण येतलें. आमचो घात जावंक फावना. पूण आमी तयार आसूंक जाय. हे आमच्या मरणाक पयलें वाचप आयच्या दिसाक सांगता. तर कायदे केल्यात ते आमचे सेफ्टी. सगळ्यांचे सेफ्टी भयणान बांद. देवाक जाय आमचो घात जायना जावपाक. पूण देवाक जाय आमी साल्वार जाल्ले जिवे उरलेले. हें देणें मागून आमी सायबमाय लागीं मागुया. जेन्ना सायबमाय जेजूक देव तेंपलांत भेटयता. कायदो आहलो भुरग्याक देव तेंपलांत भेटोवपाचो. आनीक हांव देवाचो पूत हांव देवाची आवय अशें म्हणून कायद्यांतली पयस सरना सायबमाय. म्हाकाय लागता हो कायदो. नकळत लोकांकूच न्हय म्हाकाय लागता. आनी जेजूक देव तेंपलांत भेटयता. आनी तुय बागेवन सिम्याच्या हातांत दिता. आनी सिमांव तेन्ना सांगता हो जायते जाणां मरूंक आनी जायते जाणांक उठूंक बरी जावंक खुणा जातलो. सायन मरूंक आनी जिवी उरूंक खुणा जातलो. जे कोण ताचे सत मानतात ते साल्वार जातले. जे कोण ताचे सत मानान ते मरतले. सिमांव आपणाचें बाकीत कोत्ता. तर भयणान बांदू सायबमायनूय आपणाचो कायदो पाळलो. जेजू देव तेंपलांत भेटयलो. आनीक हे भाशेन ती खुशाल आहली कित्याक देवाचे कायदे बरे भाशेन पाळटाली. हें देणें आमकांय आमी मागुया. उबे रावया. थोडी मागणी देवा मुखार आमी घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपले पोरजेक मार्गदर्शन दितना देवाची खुशी जिवितांत पळोवंक आनी हे वरवीं देवाच्या उतराची परगोटणी करूंक पोरजेक शिकोवंक देवाचो आदार तांकां मागुया. आमच्या भारताच्या आनी गोंयच्या सरकारान आपली खुशी करूंक न्हय पूण पोरजेक स्वतंत्रतायेन जिवंक फावो त्यो सवलती निर्माण करूंक तांकां फावो ती करपा बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागुया. बापा हे मागुया. आमी पवित्र स्नान घेतलोल्यांनी मारयेचो शेगून खास तरेन देवाचेर पातयेन जेवपाचो तिचो शेगून आमचो करून आनी देवाच्या उतराचो मोग करून तें वाचून आनी नियाळूंक उमेद दाखोवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. बापा तुझ्या भुरग्याची मागुया. बापा
क्रिस्ती भावार्थी कोशी आमच्या उतरांतल्यान आनी कोर्णांतल्यान एकामेकाक आदाराची जावंक आनी आयज मिसाची मांदावळ करतल्या सान फ्रांसीस दे आसिसी सॅक्टर इग्रेजाच्या दोर गोराबो देवाच्या उतराचेर पातयेवन जेवंक सगल्यांक बापाचो आदार मागुया. सर्गींचे बापा, आमी मागणी तुका उबारल्यात. ह्यो आमच्यो गरजो तुका सांगल्यात. तूं आमचो बापूय, आमी तुजी भुरगीं. मागच्या आदीं तूं जाणाय आमकां कितें गरजेचें तें, पूण तुवें आसतना आमकां मागूंक लायलां. तुवें मागलां तें आमकां फाव कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. बेडोने वेलार गायन घेवया. C16 पेज 35. C16. म्हजे भाव भयणींनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवापाक मानता असली जा म्हण मागुया. हे तुमच्या आदाराचे बलिदान आपल्या मनाखाली मोहिमे आमच्या नाटक पोलीस सर्वेच्या आदारावर सर्वेस्पर मानून घेऊ. देवा आमच्या सर्गीचे बापा, मुली जाल्याच्या क्लेस पुतांक आमेदन जुल्म घेतना तिचे आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सिमा वरवीं आमकांय आमचे पातकां निवारण तो पवित करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. वयलोशे आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित बापा, सर पदवीदारा आनी सासनाचे देवा, सर काडे आनी सोताय, आमी तुका दिन वासूंक फावो कैदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जे मोगाचे पुतावर मिश्या कृतें रचलें, ताचे वरी नव्या सारक्याची केली. एखादी सगळी रचना न करता सेवा पृथ्वी तुका वाकांटा तारण मेळची परजा सरकाऱ्या काताड्यान तुका दिन वाचता. सांतां भोगता सभा देखून सगळ्या देवतां सांगाती संतोसान आमी निरतरी तुजी स्तुती गायता.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंद्रणी पवित्र करून आमी मागता जावं ते आमकां आमचे सुमेज क्रिस्ताची कुडी आनी रगत. आपलीच कुशेन कोश मरोंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेश परी जेवण जातूस ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपले शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची कास, नवे आनी सास्तीक कोराचें रगत, पातकाचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोतलें, हे म्हजे उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपूर गुटूया तुझ्या गोसानी पुनर्जीवन होना कोणी तुवेला पासून सोम्या संसाराच्या सोडणारा आमची बापाजीच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फोग केलें देखून आनी तुका दिनवासता आनी जेज कडेन अर्गो शिवतेल्या आमा समेस्ताक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की पृथ्वीचे विस्तारले ते पयसुबेचो उगडास कर आनी लेव आमचे भाग्योन बापा, फिलिपनेर आमचे गोंवडी बापा, सिमिया आमच्या आदारी गोंवडी बापा, सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्या ते आमचे भाव भयणीची काकूत कर. ताका दिसता गोती मेल्ल्या समेस्तांचे पुडजोडीत मुखार पडून फाव कर. आमा समेस्तांची दया करून मागता. आंकवा मेरे दयाची माई संगाती भाग्योन झुजय जपोती भाग्योन दोता भाग्योन जवास आनी सोर काळी तुका मानवले आनी ते सगळे भक्तां बरोबर सासना सुखांत आमकां वांटो दिता ही सांगाता. तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ताच्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या इजुताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान उदार बापा सर्व वंदन वैभव तुका सासनांच्या सासनान. आमचो बाप म्हूण आमी उलो मारून हे वेळार सगळीं आमी भाव भयणां तेच बापाची भुरगीं कशीं आमच्या बापा म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जें आमकां दी आनी आमी आमचे पिड्यार मुर्शिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळ्ळें पडूं नाका आनी वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दयागड युतां सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरणरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आनी बरवाशान अतिरेकतां तर आमकां जुदार काकुतीन सूर पातकांनी सुटोय आनी सूर आकातांतली वाडटाय. सुमेज क्रिस्तान दोता म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या
पयस बेचे बार ते दीस घाल आनी कुशे प्रमाणे तिका शांती दिया तुज तिका कोडान सांबाळ जो शेत राजभोग चलयताय सासनांच्या सासनाक स्म्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं एकामेकाक माय मोगान आमी शांती दे हो जेजू ह्या शिडी संवसाराचें पाप काडटा त्या शिडीच्या जेवणाक वांड घेतात ते आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुमचे पितृ म्हाका फावना तुमच्या एकाचे पुरा म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्त प्रसादा वेळार गायन घेवया D8 पेज 51 D8 आत्मिक कुमया खातीर मागणे मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता हे घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका आयकपडटा तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका आमेन Jesus,
प्रार्थूया. कोणवाड्या बाप्पा भाग्यो तांकां आमारीक आमी आयज मान दितना ते आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें. देखून आमी संतोश बरीत जाले आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवाम्याची देख घेवन तेच तिचे वरी आमकां फाव जाल्या सर्वराची भोक्तीपणी चाकरी करून आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. शेवटाक गायन घेवया T20 पेज 212 T20. I am
Oh